त्या दिसा, ज्या दिसा तुजेर हल्लो जालो, एग्जॅक्टली जालें कितें? कितें कितें सांगूंक सोदता? एग्जॅक्टली कसो जालो आनी what was your initial reaction? How you were caught up? त्या दिसा जेन्ना हांव जेवन भायर सरतालो, okay, it was very shocking. म्हणल्यार अशें केन्ना चिंतूच नाशिल्लें हांवें की ह्या लेवलाचेर इन्सिडंट जातलो. म्हाका टायम, इल्लो सुद्दां टायम मेळूंक ना. I didn't knew what was happening. 5 मिनटां खातीर जेवन भायर सरला आनी तेजे पयलीं मातशी एक गजाल मुखार दवरची आसा म्हाका. वाटेर येता आसतना हांव एक देवळांतल्यान फोन येता म्हाका आनी म्हाजो गोंयच्या राखणदार अवॉर्ड सेरेमनी 28 तारखेक हांवें प्लॅन केल्ली. सगळे संपूर्ण गोंया खातीर ते लोकांक अवॉर्ड दिवपाक, जे गोंया खातीर काम करता, इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी लायन्स, सगळ्या कडेन जे जे कोण सोशल वर्क करता तांकां एक टोकन ऑफ लव म्हणून गोंयच्या राखणदाराचो अवॉर्ड म्हणून तांकां 28 तारखेक प्लॅन केल्लो. सो ताका लागून एक आमचो साथीदार मल्लिकार्जून देवळांतल्यान म्हाका फोन करता आनी मल्लिकार्जून देवळांतल्यान फोन करून म्हाका हांव म्हणटा तांकां एक प्रसाद लाय म्हणून सांगा, बरे भशेन म्हाजें जावचें म्हणून. 18 तारखेक 5 मिनटां पयलीं जेन्ना गाडयेंतल्यान ट्रॅवल जाता तेन्ना हांव आनी सोयरूबाब जेवल्या उपरांत इमिजिएटली म्हाका थोडो टायम, एक 10 मिनटां सुमार आमी जेवन भायर सरले थंयसर आनी भायर सरता तेन्ना इमिजिएटली म्हाजेर कंटिन्युअस एटॅक जालो. म्हणल्यार कितें, म्हाका टायम सुद्दां मेळूंक ना. गळ्याक धरलो आनी तेच्या नंतर एटॅक जालो. 5 मिनटां खातीर म्हाका कळूंक ना कितें जातालें ती. दोळो फुडलो, दुसरो दोळो, दोळो दोळो ब्लर जालो. कांय दिश्टी पडपाक जायना जालें म्हाका आनी जे कोण येयल्ले मारपाक ते कंटिन्युअसली मारीत रावपाक लागले. चाबूक, तांच्या हातीन केबल. केबल आशिल्ली, सुरी आशिल्ली, मागीर हेवी मेटल जे हांगासर दवरले, I do not know whether, I mean, गनाचे relate तशें दिसतालें. सो मारीत गेले. हांव एक गजाल पयली सुरवात केली कित्याक लागून, मल्लिकार्जून देवळांतल्यान फोन आयलो आनी मल्लिकार्जून देवाचें नांव घेवन घेवन घेता हांव की एटलिस्ट देवाचें नांव घेतलें तें सोडटलें म्हणून म्हाका. पूण मल्लिकार्जून देवाचें नांव घेता घेता तितले तेंच्यानी व्हिडियोचेर ऑलरेडी ते आसा, तितले ते म्हाका कंटिन्युअसली मारताले. सांगपाचें म्हणल्यार एकूच गजाल आसा की आयज जर तर तुमचे कडेन हांव मुखार बसलेलो आसा आनी उलयता जाल्यार हें नवीन जिवीत आनी हें नवीन जिवीत देव मल्लिकार्जून देवा खातीर म्हाका मेळ्ळें, जेजू खातीर मेळ्ळें. आनी त्या टायमाचेर जेन्ना रायट टायमाचेर हांव हांगासर देवा कडेन मागता, मल्लिकार्जून देवा कडेन, त्या टायमाचेर चर्चींतल्यान एकटी बायल जी रोजी म्हणटा ती, she is also a committee member, I feel, अशें आयकूंक येयलें, शी कम्स आनी तें पयलीं म्हाका ती सुरवात तिका रामा मरे म्हणून अशें व्हरून म्हाका गार्डनान बसयता आनी then she starts keeping up. आयस दवरले, मागीर खूब बाकीचे, मागीर पुंडलीक बाब, सोयरू बाब कॉर्डिनेट करतालो बायले कडेन खंय आनी बाकीचे मागीर सगळे येवपाक स्टार्ट जाले.